आज होळी आणि तुमकां सगळ्यांक आज होळीची शुभकामना. तुमकां सगळ्यांक होळी मुबारक म्हणटा पळय तशें. कितें आसा न्ही, होळी म्हटलें म्हणटकूच आपलें कितें वायट आसता पळय तें सगळें जळोवन काबार करपाचें आनी सगळ्यांक बरे भशेन दीस काडपाचे, मौज मजा मस्ती करपाचे, रंग लावपाचे. आनी हो रंग न्ही वेगवेगळ्या कलराचो आसता. हो रंग केन्नाच काबार जावचो ना अशें म्हणून देवा कडेन मागया. सगळ्यांनी आज तुमकां परत एकदा होळीची शुभकामना. आज आतां गिराण आसल्या कारणान लोक बेगीन बेगीन सगळे होळी पेटोवपाचे किंवा अडेजांक परत जेवपाक बिवपाक जाय म्हणून सगळे जाणां तयारीन लागलेले आसा. आनी तुमकां खबर आसा की गिराणाक मदीं येयल्या कारणान खुबश्या लोकांक शंका कुशंका येयल्या आनी तरी सुद्दां आमी होळी मनोवपाचें कांय हें करिना. काल होळी जळयली राती, आज आमचे रंग लावपाचो दीस. रंगा प्रमाणे आमी रावया, सगळ्यांक मिळून मिसळून रावया आनी तुमकां देवान बरें करूं आनी सगळ्यांक तुमकां होळीची हॅपी होली. हॅपी होली. पांडेक मातसो मुद्दम दाखयता. हॅपी होली. राशी घरा घेता. हॅपी होली. हॅपी होली. तुमकां सगळ्यांक होळीचे शुभेच्छा. आमी दामोदराच्या देवळान आतां नाल धरून सगळ्यांक शुभेच्छा दिवपाक जाय. सगळ्यांक रंग लावपाक जाय. कितें वायट आसा तें सगळें काल दहन केल्लें आसा आनी आमी मागता तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाची उणीत परबी संबंद वर्स तुमचें हें वर्स नवीन आमचें वर्स लागू जालां तें सगळें तुमकां बरें वचुनी तुमच्या भुरग्या बाळाक अशें आमी मागता. आनी खरें म्हणजे जाल्यार कितें मनान कोणाचें वायट आसा न्ही तें सगळें पयस करपाचें. पळयल्यार तुमी सगळे लोक एकी कडेन जावन तुमी कशा रितीन होळी मनयता आनी आमकां आनंद आसा की आमी सगळीं जेन्ना एकठांय येता की हो होळीचो उत्सव आसा ताका खूब वेगळोच रंग येता. आनी तुमकां सगळ्यांक होळीची शुभेच्छा. देव बरें.